Law and order situation collapse. Law and order situation जें पहलगाम जालां तें वयल्यान सकयल आयलां, थंय कॉलेप्स जाला, हांगाय कॉलेप्स जाला. सरकार सरकाराचें काम करना, सेंटराकूय करना, स्टेटीनूय करना. स्टेटीन आमी पळयतात की धेंप्यालें घर चोरतात in a way in which senior citizens are tied up. This sort of atrocities to the privileged section of the age group is unheard of. अशें गोंयांत जायत नाशिल्लें. That is why I keep saying make Goa Goa again. This is not Goa what we see. And the drug hauls that are happening today, it is come from the anti narcotics bureau, before from the crime branch. These drug hauls and all are, the figures are astounding, it is shocking. So, this means that the rot is set in so much. इतलो इतलो इतलें कुसलां आमचो सिस्टम की I don't know whether it is beyond repair, and this is a very serious issue. I think Chief Minister should focus on law and order, and the tourism that is being hit is a major concern for all of us. I at least have been very vocal to say across the party lines we are with the government to see that tourism retains its hold as the primary economic engine to the development of Goa. पूण आतां टुरिजमूय पडटा आनी लॉ एंड ऑर्डर आमचो कॉलेप्स जाता. लॉ एंड ऑर्डर कॉलेप्स जालो जाल्यार टुरिजम आनी पडटलो. सो जाता तितलो टुरिजम साल्वार करपा खातीर तरी मुखेलमंत्र्यान तातूंत सिरियस तकली घालची आनी ही तकली घालपाची चड गरज आहा आतां. इन्फ्लुएन्सर जे आसा ते गोंयचें नांव घाण करता. हांव इन्फ्लुएन्सराचें, गोंयचें नांव घाण जालां, इन्फ्लुएन्सरांक हाका तांकां बोटां दाखोवं नाका. गोंयचें नांव घाण कशें जावचें ना? टुरिजम पडला वा ना पडला? न्यूज पेपरांनी हेडलायन पयर मारल्या की एक्सटेंडेड विकेंड आसून पसून हॉटेलां फ्री आशिल्लीं. पूण तें कितें न्यूज पेपरांचेर केस घालता? खरी परिस्थिती म्हणजे इन्फ्लुएन्सरांक हांकां तांकां बोट दाखोवं नाका. सरकाराचे इन्फ्लुएन्सर खूब आसात, सरकाराची प्रायवेट आर्मी ट्रोल्स आहा की आमची नांवां पेड्ड्यार करपाक ते करतात. टूल किट ओपोजिशनाचेर करपाक वो तांचे भितर गव्हर्मेंटान दुसऱ्यांचेर करपाक हो सरकार सारको नंबर वन आहा. सो कोणाचें नांव कशें पेड्ड्यार करप आनी कोणाचें नांव कशें साल्वार करप हें सांगपाक सरकाराक कोणूच गरज ना. They are very well well off, they can do it very well.